गोवा डेअरीच्या कथित स्कॅमांक प्रुडंट मिडियान कितलेशेच फावट लावन धरिल्ले. निमाणे कारवाईक सुरवात झाली. शुक्रारा सहकार निबंधकान गोवा डेअरीच्या अनधिकृतपणाचेर कारवाय करत एमडी नवसो सावंताक सस्पेंड केलो. निबंधकान संचालक धनंजय देसाय, विठोबा देसाय, नरेश मळीक, गुरुदास परब, माधव सहकारी आणि राजेंद्र सावंताक अपात्र थारायले. सहकार निबंधकान आदले संचालक श्रीकांत नाईक, विजयकांत गांवकर, शिवानंद पेडणेकार, उल्हास सिनारी हांकांय फिलपॅक मशीन, आयस्क्रीम प्लांट मशिनरी, स्टाफांची नेमणूक आणि गोरवांच्या खावडीच्या गोंधळा खातीर जबाबदार धरल्यात. ह्या पुराय भानगडींक एमडी नवसो सावंताक जबाबदार धरला. ताची खोलायेन चवकशी करची आणि टर्मिनेट करचो म्हूण सहकार निबंधकान निर्देश दिल्यात. सहकार निबंधकान ह्या प्रकरणात फोंड्याच्या असिस्टंट रजिस्ट्राराची चवकशी करपाचे निर्देश दिल्यात. सध्याक गोवा सिव्हिल सर्व्हिसाचो सिनियर अधिकारी दामोदर मोरजकाराक गोवा डेअरीचो प्रशासक नेमला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी.